The Aam Aadmi Party volunteers protested against the bad condition of roads in Kurchade. The volunteers came near Ambedkar Circle to register their protest. AAP leader Elvis Gomes has urged the government to wake up and repair the roads. The roads near Ambedkar Circle in Kurchade were repaired and hot mixed 7 months back, but soon these roads turned out to be a death trap for motorists. AAP volunteers placed plants and placards in the potholes asking authorities to repair the roads and save lives. या रस्त्याची परिस्थिती पळयल्यार सरकार आसा काय ना हेच व्हडलो क्वेश्चन मार्क जाल्लो आसा. म्हणजे लोकांचे कोणाक पडोवूच ना. तर आमचो एकच डिमांड आसा की हे जे आश्वासनां दिता आनी हे रोड्स कॉन्ट्रॅक्टर जे कोण आसा आनी PWD जर इनवॉल्ड आसत काय खंयचोय डिपार्टमेंट आसत आज खंयचो डिपार्टमेंट करता ते लोकांक खबर ना. GSIDC करता काय PWD करता काय GTDC करता काय आनी कोण करता काय इरिगेशन करता कांयच खबर ना. तर हाजेर बेगीन कारवाई जावची आनी लोकांक एक बरो सेफ रोड मेळचो. आतां तुमीच पळयला हे ही परिस्थिती अशी रोडान आसूंक जायना. सगळे कडेन असलीच परिस्थिती जाल्ली आसा. तर सरकार हे चलना हाजेर हे सिद्ध जाता म्हणून आमचो हो डिमांड लोकांचे जिवाची सेफ्टी दीस इज द मेन थिंग. हो रस्त्याचे तुम्ही हालत जी पळयता हो 6-7 म्हयने सुद्दां जावन रिपेर केल्लो आसता. जेन्ना ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांक पयशे दितात लाखांनी कोट्यांनी रुपया तांचे कडल्यान एक गॅरंटी घेवप आसता. सो हो रस्तो असो कसो जालो हाजी कारवाई कोण करतलो हे तुम्ही फक्त इलेक्शनाच्या पयलीं लोकांक पिशे करपाक रस्ते बरे करून दाखोवपाक करतात. आज हो रस्तो परत खड्डे जाल्ले आसा, चंद्राचेर पाविल्ले सारखे दिसता आनी लोकांचे जीव वता. तुम्ही भ्रष्टाचार करता ते करता पूण लोकांचे जीव तरी घेव नाकात. आज आमी फक्त ह्या सरकाराक आव्हान दिवपाक आयल्या एका म्हयन्या भितर हो रस्तो सारको रिपेर करूंक जाय. फक्त सारको करपाचे नाटकां करपाचे न्ही, परत भ्रष्टाचार करून रस्ते करपाचे न्ही. Our reporter Prahar Savordekar from Kurchade.